नमस्कार। गणेश चतुर्थीच्यो हांव तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता। आमी आमची गणेश चतुर्थी कोठंबी गांवान मनयता। कोठंबी गांवान मनयता आसतना आमच्या 1.5 दिसांचो गणपती आसा। तुमी सगळ्यांनी मुजरत हांगासर भेट दिवची आनी गणेश चतुर्थी बऱ्या व्हडा उमेदीन सगळ्यांनी मनोवची। देव गणेश चतुर्थीक हांव ह्या श्री गणेशा लागीं मागतां की कोरोना महामारीचो काळ जो 2 वर्सां आमी पळयता, हो कोरोना महामारीचो काळ बेगीच बेगीन पयस वचूनी आनी आमकां सगळ्यांक बरें आयुश्य, आरोग्य आनी सद्बुद्धी दिवं इतलें सगळ्यांक आमी मागता आनी देव बरें करूं। भेट दिवची।